अनिल, आताच आम्ही तुझे काय व्हिडिओ पाहिल्यात आणि या व्हिडिओतल्यान तुझ्यो वेगवेगळी तरेकवार भुमिका तुवें लोकां मुखार सादर केल्यात, तर ह्यो भुमिका करूंक तुजी तयारी कशी आसता? तयारी भरपूर आसा. कसलोच एक कॅरेक्टर करतलो जाल्यार तुज्यान बेश्टो करूंक जायना. तुवें सगळ्याचेर स्टडी करची पडटा. तुजो डायलॉग डिलिव्हरी कसो जावचो, तुजें कॉस्ट्यूम कशें आसचें, इवन तुजें डायरेक्शन कशें आसचें, तूं कितलो मुवमेंट घेतलो एका कॅरेक्टरा प्रमाणे, तुजो कितलो मुवमेंट जावचो, हेजेर सगळ्याचेर तुवें अभ्यास करचें पडटा. आनी म्हाका दिसता म्हाका सुमार एक स्क्रिप्ट घेवन एक 10-11 दीस तरी तेकाच वयतात. आनी 2 शो वयतात म्हजो कॅरेक्टर बसो. केन्ना केन्ना हांव तितलो चान्स घेयना, केन्ना केन्ना हांव म्हजें पफोमन्स एक एक शोआच्यान दिवपाचो प्रयत्न करता. तितलें पफेक्शन हाडपाक येयना तें पफेक्शन, पूण तरी आसतना हाडपाक हांव 10 दीस सुमार वावर करतां एका कॅरेक्टराचेर. न्हेसोन घरा कडेन वारशा मुखार रावन तेजो हावभाव कशें आसचे, तेजो चाल कशी आशी, हेजेर सगळ्याचेर हांव 10-11 दीस सुमार अभ्यास करतां आनी मागीरच तो लोकां मुखार हाडटा. आं, खरेंच एक बरी गजाल आनीक बरें विचार. तुका दिसना जरी तर आमच्या पालका वेल्या दर एका कलाकारान हे भाशेन अभ्यास करून पालकाचेर उबो रावन आपलो जो पफोमन्स, आपली जी कला आसा ती लोकां मुखार सादर केली जाल्यार तियात्र पालक उंचरोंक सारकें. जण एकल्या आर्टिस्टान आदीं कितें करतालें तें ना. आदीं देवानंद कितें करतालो तें आतां जर देवानंद करून लोक म्हणटालो हें हो जालें, हेजो दीस हेजे दीस कोबार. सो आतां रियलिस्टीक एक्टिंगाचो वेळ आयिल्लो आसा. बेश्टें लावड एक्टींग केलें, आतां लोकांक लावड एक्टींग मजेसपान जाल्यार दिसना की लोकांक लावड एक्टींग लायक जाता अशें. दुसरें, आमी डायलॉग मारतनाय जंय लावड आसा थंयसर लावड करपाक जाय. जंय रियलिस्टिकान दिवंक जाता तुज्यान थंयच्यान बरे तरेन दिवंक शकता. हेजेर आमी अभ्यास करूंकच जाय, कित्याक आतां आयचो ऑडियन्स सगळे टिवी पळयता, सिरियलां पळयता, पिक्चरां पळयता. सो आमच्याय कडल्यान तेंकां कितें तरी सेम अशेंच कितें तरी एक्टींग जाय पडटा. आमी आदलें घेवन वचोंक जायना, आमच्या एक्टिंगान कितें तरी इम्प्रूवमेंट हाडूंकच जाय. आनीक एक म्हाका दिसता की जेन्ना तूं तयार जावन पालकाचेर चडटा, तुजी सगळी मनाची आनीक काळजाची सगळी तयारी तूं करून मुखार येता आनी तुज्या बरोबर जो दुसरो आर्टिस्ट आसा तो जायते फावट तुका मॅच जाता, समजून घेता. केन्ना केन्ना हांव सारको कम्फर्टेबल जाता तो म्हजी घरकान अलगा वांगडा, तेज्या वांगडा हांव कसोय म्हणजे आमचें कॉम्बिनेशन बरें जाता. आयज पासून तेज्या वांगडा चड कम्फर्टेबल जाता. खूब जाण आर्टिस्ट आसा तेंच्या वांगडा हांव कम्फर्टेबल जाता आनी हांव नाजाल्यार करून तरी घेता. बाबा अशें जावया, अशें करया, अशें करया करून अशें करून दोगांयचो ताळमेळ जाता तशें आमी रिहर्सल चलताना तें करून घेता. पूण केन्ना तरी तुका अशें जालां की अनकम्फर्टेबल एक्टिंगूच करूंक जायना असो केन्ना तरी प्रसंग आयला? येयला खूब फाटी ना न्हू, कित्याक ऑपोजीट आसा तेका घडये केन्ना राग येता, कितें सांगलें अशें करया म्हणून तेका लायक जायना. सो तेन्ना हांव अनकम्फर्टेबल जाता, कित्याक एकल्यानूच एक्टींग केलें म्हणून तें जायना. कॉम्बिनेशन जर ना, रिहर्सल करता ती बरी कॉम्बिनेशन करपाक. सो तें कॉम्बिनेशन जायना को आर्टिस्टाचें जाल्यार तूं अनकम्फर्टेबल जाता. अनिल, तुज्या लिखणेंतल्यान आतांच तुवें एक नवो तियात्र लोकां मुखार चालू दवरला, उजवाड नासलोलो दीस. ह्या खिणांत तातले आमी थोडे भाग पळोवया, कॉमेडी, कांतारां, त्या भायर तुजीं कांतारां, तुजें एक्टींग, ताचेर आमी नदर मारुया आनीक फुडलें उलोवप करुया. Thank you.
अनिल, आम्ही आतांच तुझ्या तियात्राचेर नदर मारल्या, तांतले थोडे खीण पळयल्यात. तू फकत एक आर्टिस्टूच कसो न्हू, एक तुवें लिखाणूच करून तूं ओगी रावंक ना. सुरवातेकूच तुवें कांतार गायलां आनी कांतारांतल्यान आमी ह्या कार्यावळीक सुरवात केल्या. तरी आसतना परत कांताराचेर वेता आनी तुज्या लक्षांत जाणा जावंक सोदता, जीं कांतारां तूं ह्या तियात्रांनी म्हणटा तीं तूंच कंपोज करता? हय, चडशीं कांतारां आतां पासून ह्या तियात्रान चलता. तितून कालवेचेर कांतार जें आसा, मोजें जें कांतार, अशीं 5-6 तियात्रां कांतारां तियात्रान हांव रेडी दवरतां. जेन्ना तियात्र काडूं पळय हांव दुसऱ्यांचेर रावना.
म्हज्या तियात्रांत एक 5 तरी तियात्रां कांतारां म्हजी करून दवरतां आनी सगळीं हांव बरयतां आनी म्हाका सांगूंक खरेंच खोस भोगता. एका टायमार हांव बीट नको नकळो आसलेलो मनीस, जे जो धोलाचो बीट आसता तो नको, पूण आयज हांव कांतार म्हणटा आनी कांतार बरयता. खरेंच म्हाका म्हजो गर्व कशें दिसता की इतले हें करप एकाय म्हणून चड हार्ड वर्क आसा, म्हणजे बेश्टो बसोन जायना तें. तुवें कितें तरी फुडें वयतलो जाल्यार कितें तरी रिसर्च हय करचेंच पडटा, कितें तरी करून बरें बरें करून दाखोवचें पडटा, तेन्नाच तूं वयर पावता. तुवें खूब काम करचें पडटा आनी म्हाका दिसता हांवें खूब लिखाणाचेर काम केलां बरोवपाक, कांतार बरोवपाक. तियात्र बरोवपाक इजी, पूण कांतार बरोवपाक. आनी चडशीं म्हजी कॉमेडी कांतारां आसात तीं बरीं हीट जाल्लीं आसात. फाटल्या तियात्रान हांव एक बेबद्याचें म्हणटा तें पासून लोकांनी खूब मानून घेतलें, तशें बरीं बंबय चिक्का चक्का तेंय लोकांनी खूब मानून घेतलां. जितलीं कॉमेडी आसात तितलीं बरीं मानून. अनिल, आनीक एक गजाल, आतांच आमी जे तुजे क्लिप्स पळयल्यात तातूंत तुज्या सांगाताक आलेशन दे मोर्जे आनीक चित्रां आसा, हें कांतार तुमी पळोवंक गेल्यार तूं आनीक चित्रां हिंदू तरी आसतना बरे भाशेन तुमी एक त्रियो गायला, तर हें कंपोजिशन तुजेंच? हय, म्हजें ओन कंपोजिशन. आनी एक भुरग्यांक हें मान, जीं भुरगीं खरेंच तसले अपघात घडचे न्हय म्हण अशें कितें तरी सरकारानूय दोळे उगडचे ह्या हितून. एक कांतार एंटरटेनमेंट कसो आमी तो हें करूंक ना, पूण खरें त्या भुरग्यांक, सोंपलेल्या भुरग्यांक मान आनी रेस्पेद देवान तांकां आपल्या गोपांत घेवची हें चिंतून हांवें तें कांतार घडलां. एक एंटरटेनमेंट कसो न्हू. आनी खरें म्हणचें म्हणल्यार म्हाका खूब खोस भोगली जेन्ना कुंकळ्ळी हांव गेलो, लोकांनी रिपीट आफोवंक ना, पूण भितर येवन मागीर म्हाका सांगलें अनिल आमकां रिपीट हाडूंक बरें दिसोंक ना, पूण खरेंच आमच्या मानांक तूं आनी एकदां इंटरवल जाल्या उपरांत हें कांतार म्हूण हें म्हाका खूब बरें दिसलें. की हांवूय चिंतालो म्हाका ताळयो नाका आसल्यो त्या हेका, पूण लोकांक तें कांतार आवडलें आनी लोकांनी ते फॅमिलीच्या दुखान वांटो घेतलो हें सिद्ध जालें. कार्यावळ फुडें वता आसतनाच तुमकां जरी क्रिटिक्स करचें आसा बरें वायट, म्हजी ईमेल आय डी घेयात. म्हजी ईमेल आय डी तेवतोनियो एट द रेट ऑफ प्रुडंट मिडिया .in. म्हजे मेरेन पावपाची हीच एक वाट. ह्या वेळार अनिल म्हज्या उल्याक पाळो दिवन रोखडोच धांव मारून आमच्या स्टुडियोंत आयलो, त्या पसत हांव कासा प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजांतान तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय देव बरें करूं. सोंपोवच्या आदीं हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. प्रुडंट मिडिया जायत्या कलाकारांक ते हाडटात आनी अशी लोकां मेरेन पावयतात, त्या खातीर प्रुडंट मिडियाचो उपकारी. देव बरें करूं. आनी इतल्यानूच आयची कासा अनिला सांगाताक माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. देव बरें करूं.